नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री एल मुरुगन हांच्या अध्यक्षताये खाला भाजपा राज्य कार्यकारिणीची बसका आयज पणजेंत जाली. फाल्यां संवसारीक योग दिसाच्या फाटभुंयेर राज्यांतल्या 12 म्हालांनी योग दिसाची कार्यावळ जातली अशी माहिती गोंयचे खेळां मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिल्या. फाल्यां जावपी री-नीट परिक्षे खातीर गोंय सरकार पुराय तरेन सज्ज जालां. कदंबा वाहतूक महामंडळान वेगवेगळ्या परिक्षा केंद्रांचेर री-नीट परिक्षा दिवपी विद्यार्थ्यां खातीर कदंबा बस सेवेची वेवस्था केल्या. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री एल मुरुगन हांच्या अध्यक्षताये खाला भाजपा राज्य कार्यकारिणीची बसका आयज पणजेंत जाली. ह्या वेळार गोंय भाजपाच्या उदरगतीच्या कामाचो नियाळ मंत्री मुरुगन हांणी घेतलो. केंद्र सरकारच्यो येवजण्यो नागरिकां मुखार पावयात, 40 मतदारसंघांत भाजपाचें संघटन घटमूट करात, तशेंच 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेंत भोवमतान भाजपाचें सरकार वेंचून हाडपाक तळागाळांतल्यान काम करात अशें मंत्री एल मुरुगन हांणी भाजपाच्या कार्यकर्त्यां कडेन मागलें. भाजपा सगळ्या 40 मतदारसंघांनी आपली संघटना घटमूट करपाक लागल्या. आमी सगळ्या 40 मतदारसंघांनी लढो दितले. युतीचो निर्णय उच्च कमांड योग्य वेळार घेतले. सुमार 10 मतदारसंघ आसात जंय आमची संघटना आनीक घटमूट करपाची गरज आसा आनी तें जातलें. 2027 वर्सा 30 सुवातो जिखपाचो आमकां विश्वास आसा अशें गोंय भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दामोदर नायक हांणी सांगलें. आमचे 2027 जावपा आसा तातूंत कला उरता सज्ज व्हा ह्या मंत्रा सकट आमगे ठराव मांडलो आनी तो ठराव मांडपी श्री विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर हांच्यांनी मांडलो आनी ताका अनुमोदक दिवपी संकल्प आमोणकर आशिल्ले आनी त्याच बरोबर श्रीमती दिल्या लोबो हांच्यांनी तांकां दुसरे अनुमोदक म्हणून मान्यता दिली. येणाऱ्या 2027 30 हो नारो हो आमी गट धरून कार्यकर्त्या कडेन पर्यंत पावप किंबहुना दिसत कित्याक आमी सगळे कडेन 40 मतदारसंघात आमचे संघटन जे आसा ते पूर्णपणे गट करून 40 मतदारसंघ भक्कम करपाची आमची मोख आसा ती आमी फुडें व्हेली. ह्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. ह्या वेळार अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, पक्षाचे फुडारी सिद्धार्थ कुंकळकार, सर्वानंद भगत तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, खासदार श्रीपाद नायक, सदानंद शेट तानावडे तशेंच हेर मानेस्तांची उलोवपां जालीं. उत्तर आनी दक्षिण गोंया सयत कुशावती जिल्ल्यांत भाजप संघटन घटमूट करप हाचेर भर दिवपाचो निर्णय ह्या वेळार जाला. गेल्या वेळार मतदारसंघ फेररचणूक केल्ल्यान दक्षिणेंतल्या कांय मतदारसंघांनी वेंचून येवपाक धपको बशिल्लो. मात 2027 विधानसभा वेंचणुकेंत हे मतदारसंघ जिखपाक पुराय नेटान भाजप संघटन काम करतलें अशें प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी म्हळां. फाल्यां संवसारीक योग दिसाच्या फाटभुंयेर राज्यांतल्या 12 म्हालांनी योग दिसाची कार्यावळ जातली अशी माहिती गोंयचे खेळां मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिल्या. फीट इंडिया सयत फीट गोवा करपाची मोख दवरतना अंदू 2 लाख परस चड नागरीक योग दिसाच्या कार्यावळींत वांटो घेतले अशें मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हळां. फाल्यां डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर सकाळीं 5:30 वरांचेर योग दिसाची मुखेल कार्यावळ जातली. ह्या वेळार व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमांतल्यान प्रधानमंत्री योग दिसाचो संदेश योग दिसाच्या कार्यावळींत वांटो घेतिल्ल्यांक दितले अशी माहिती मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिल्या. योगा डे संपूर्ण भारतभर मनयलो. त्या निमित्तान आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हे आमकां संबोधीत करतले. तांणी जे मिशन आमच्या समोर दिल्लें आसा फिट इंडिया, तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री फिट गोवा मुवमेंटा अंतर्गत आमी ही सगळी तयारी करता. संपूर्ण गोंयभरांतले NGOs, गोंय सरकार ते सगळी खाती मिळून आमी लागले की एक संकल्प केल्लो आसा. 2 लाख लोक योगा प्रत्यक्ष पार्टिसिपेट जातले. एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणजे हांव आवाहन करता की तुम्ही सगळ्यांनी ह्या फिट इंडिया मुवमेंटाक सहभागी जावचें. फाल्यां आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या फाटभुंयेर सरकारी तशेंच अनुदानीत शाळांतल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांनी, शिक्षकांनी तशेंच शिक्षकेतर कर्मचाऱ्यांनी योग दिसाच्या कार्यावळींत व्हडा संख्येन वांटो घेवचो अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान आवाहन केलां. ह्या वर्साचो आंतरराष्ट्रीय योग दीस आयतार आशिल्ल्यान जांकां शाळेंत वचून ही कार्यावळींत सहभागी जावप शक्य ना तांणी आपल्या घरा लागीं आशिल्ल्या खंयच्याय सोयीच्या सुवातेर वचून ह्या कार्यक्रमांत वांटो घेवचो अशें ह्या परिपत्रकांत म्हळां. देश पावणेवली मुखेल योग कार्यावळ सकाळीं 6 वरांचेर सुरू जातली आनी मागीर सकाळीं 6:30 वरांचेर प्रधानमंत्र्यांचें देशवासियांक उद्देशून उलोवप करतले. जे कर्मचारी वा शिक्षक आपल्या शाळे भायर ह्या कार्यावळींत वांटो घेतले तांणी थंयच्या आयोजका कडल्यान उपस्थिती वा वांटेकार प्रमाणपत्र घेवप गरजेचें आसा. हें प्रमाणपत्र सोमार 22 जून 2026 दिसा आपल्या शाळा प्रमुखां कडेन जमा करचें पडटलें अशें शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां.
भलायकी निरोगीपण आनी समग्र जिणेच्या राज्यव्यापी उत्सवांत आंतरराष्ट्रीय योग दीस 2026 गोंयच्या सगळ्या 12 तालुक्यांनी 21 जून 2026 दिसा मनयतले. सगळ्या थरांतल्या नागरिकांक योग कार्यावळींनी वांटो घेवपाक आनी योगाच्या अभ्यासा वरवीं भलायकेन भरिल्ली जीण पद्दत आपणावप प्रोत्साहन दिवप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय, आयुष मंत्रालय, गोंय खेळां प्राधिकरण, शिक्षण संचालनालय आनी राष्ट्रीय आयुष मिशन, राज्य आयुष सोसायटी गोंय हांच्या जोडपालवान ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हाजीर आसतले. तशेंच केंद्रीय वीज आनी नवकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, खेळां आनी युवा वेव्हार मंत्री डॉ रमेश तवडकार, गोंय सरकारचे मुखेल सचीव IAS डॉ व्ही कांदवेलू, संतोष सुखदेवे IAS सचीव खेळ आनी खेळां आनी युवा वेव्हार संचालक आनी गोंय खेळां प्राधिकरणाचे कार्यकारी संचालक डॉ अजय गावडे हाजीर रावतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. डॉक्टर पद्म गुरमेट हे भारताच्या आयुष मंत्रालया अंतर्गत आशिल्ल्या नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ सोवा रिग्पाचे संस्थापक संचालक आसात. डॉक्टर गुरमेट हांणी सोवा रिग्पाक पद्दतीक आयुष मंत्रालयाच्या कक्षेंत हाडून एका संशोधन संस्थेची शुन्यातून उबारणी करपाक आनी हिमालयांतल्या ह्या उपचार पद्दती खातीर भारताच्या वतीन युनेस्को कडेन नामांकन सादर करपाच्या प्रक्रियेचें फुडारपण करपाक म्हत्वाची भुमिका साकारल्या. हे पारंपारीक परवड पद्दतीचो सांबाळ करपाच्या वावराक लागून तांकां हे वर्साचो भारताचो सर्वोच्च नागरी भोवमान पद्मश्री फावो जाला. It was quite challenging task to revive the system initially. It was quite suffocating to convince our own people that it is Indian heritage. So Zorikpa used to be the last option for any student. The system was dying. In 2014, I got a press release from Chinese embassy in India where they have clearly mentioned that China will claim for Tibetan medicine in UNESCO as intangible cultural heritage of China. फाल्यां जावपी रिनीट परीक्षे खातीर गोंय सरकार पुराय तरेन सज्ज जाला. दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी परीक्षेच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. परीक्षेच्या दिसा कसलीच आडखळ येवची न्हय आनी उमेदवारांक कसलो त्रास जावचो न्हय हे खातीर जिल्लो प्रशासनान जायतीं पावलां उखल्ल्यात. कदंबा वाहतूक महामंडळान वेगवेगळ्या परीक्षा केंद्राचेर रिनीट परीक्षा दिवपी विद्यार्थ्यां खातीर कदंबा बस सेवेची वेवस्था केल्या. विद्यार्थ्यांक वेळेर पावपाक मदत जावची म्हणून ही बस सेवा सकाळी 9:30 वरां सावन सुरू जातली. कदंबा येरादारी महामंडळान दिव्यांग व्यक्तीं खातीर आपली फुकट प्रवास येवजण आतां आंतरराज्य बस सेवां खातीरूय लागू केल्या. पयलीं ही सवलत फकत गोंया भितर चलपी बस पुरतीच मर्यादीत आशिल्ली, पूण ही नवी सुविधा 1 जूना सावन अंमलांत आयल्या. ह्या निर्णयाक लागून गोंया भायर उपचार, शिक्षण आनी खाजगी कामां खातीर वचपी दिव्यांग व्यक्तींक व्हड प्रमाणांत लाव जातलो. ह्या येवजणे अंतर्गत खंयच्याय दिव्यांग व्यक्ती कडेन सरकारी दिव्यांग प्रमाणपत्र वा वळखपत्र आसप गरजेचें आसा. केंद्र सरकारच्या कायद्या प्रमाण महामंडळ हेर राज्यांतल्या प्रवाशांची अपंगत्व प्रमाणपत्रांय मान्य करतले. देखून गोंया भायर पावतल्या बिगर गोंयकार प्रवाशांकय हो लाव मेळटलो. सरकारी यंत्रणेन दिल्ले खंयचेंय वैध दिव्यांग प्रमाणपत्र मानून घेतलें आनी हेर खंयच्याय राज्यांतलो प्रवासी जर आमच्या बसीन प्रवास करता आनी ताचे कडेन योग्य कार्ड आसा जाल्यार ताका ही सवलत मेळटली. ह्या येवजणे खातीर दर एका आंतरराज्य KTC बशींत 2 सीट राखून दवरले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज आपलो 68वो वाडदीस मनोवपाक ओडिशांतल्या मयूरभंज जिल्ल्यांत आपल्या पहाडपूर ह्या गांवाक पावली. थंय थळाव्यांनी तांकां उमेदीन येवकार दिलो. राष्ट्रपतींचें आगमन जाले उपरांत ओडिशाचे राज्यपाल हरिबाबू कंभमपती आनी मुख्यमंत्री मोहन चरण मांझी हांणी तांकां येवकारलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहाडपूर पावल्यात. राष्ट्रपती आनी ते एकठांय ह्या गांवाक भेट दिली आनी संथाली जाहेरा आनी हो जाहेरा ह्या पवित्र उपवनांत प्रार्थना केली. उपरांत ओडिशा सरकारच्या कार्यकाळाक 2 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान रायरंगपुरांत आयोजीत एका व्हड भौशीक कार्यक्रमांत राष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्र्यांनी वांटो घेतलो. प्रधानमंत्र्यांनी राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूक वाडदिसाची परबीं दिल्या.
आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय माहिती आनी प्रसारण राज्यमंत्री एल मुरुगन हांच्या अध्यक्षतायेखाला भाजप राज्य कार्यकारिणीची बसका आयज पणजेंत जाली. फाल्यां संवसारीक योग दिसाच्या फाटभुंयेर राज्यांतल्या 12 म्हालांनी योग दिसाची कार्यावळ जातली अशी माहिती गोंयचे खेळा मंत्री रमेश सवडकार हांणी दिल्या. फाल्यां जावपी रिनीट परिक्षे खातीर गोंय सरकार पुराय तरेन सज्ज जाला. कदंबा वाहतूक महामंडळान वेगवेगळ्या परिक्षां खातीर रिनीट परिक्षा दिवपी विद्यार्थ्यां खातीर कदंबा बस सेवेची वेवस्था केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावयल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार. यार कोई ऐसी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी